Hi everyone, welcome back to my new video. खूप टाइम झालो व्हिडिओ करून हांवें ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जाला आसतलो, 1-1.5 म्हयनो. लास्ट व्हिडिओ केलो तो हांवें गोंया आसतना केल्लो, थिंग येयल्यार ऑलमोस्ट 2 म्हयने जाले आसतले. सो टायम मेळ्ळो ना आनी सामको बिजी उरलो कामाक. तेंच न्हू सगळें हिंगा डेली लायफ बिजी उरताय आनी टायम मेळटा तेन्ना शूट कोत्ताय. आनीक आयज म्हणटा आयज सॅटर्डे, आयज संडे आनी मुगे ही विकली ऑफ. आनी आयज एबीआय बीन घरा आहा आनीक आतां आमी वयतलीं मिसाक आनी तेचे पयलीं आमी आतां ब्रेकफास्ट कोत्ताय. ब्रेकफास्टां आहा पोळे आनी चटणी. सिंपल ब्रेकफास्ट, कांय ना तांतीं बितीं तीं हें सिंपल खावपाचें वचपाचें, मागीर थिंगसोन येता तेन्ना दुसरें कितें घेवन येवपाचें. सो सद्या हें खाताय आनी आमकां मागीर लेट जातलो घर पावता म्हणल्यार, सो तेका लागून आमी पयलीं करून वयताय ब्रेकफास्ट बीन. आज आमी अशें नॉर्मली येयन घराक येयन ब्रेकफास्ट कोत्ताय. सो या स्टार्ट कोत्ता हांव. केस जालें तें चोयता. हेव्यान केलें न्हू तें चोया केस जालें तें. बरं जालो फास्टाक दिता आणि पळय हें सारकें बेस्ट कॉम्बिनेशन. खारक मेळटा आनीक हें तें खाताय आमी. बट एक्चुली हांव खूब वर्सां जालीं चोयता, 2008 सावन स्टार्ट जालें तेन्नासून चोयता. आतां संवय जाली केन्ना अशें करून केन्ना बसून चोयताय आमी. मागीर थंय गाडयेन बसले आमी आतां दिसा भायर सरताय आनी भायर सरचे पयलो ते पावस येयलो. हिंग तेसले न्हू ओडो स्टार्टींग विडियोन चोयलो आसता तुमी, वोत आहलो तें बरें आनी आतां चोय पावस चोय. चल आतां आमी वयताय भायर सरताय, मागीर उबो जातलो आनी थिंग पार्किंग बी मेळना जाल्यार आनी प्रॉब्लम जाता मागीर. सो सी यू ऑल देर. पयर एक वेदर वॉर्निंग येयलोली, स्नो पडटलो एसी वेस्ट सायडीन, बट स्नो पडना कित्याक पावस चड पडटा न्हू, तेका लागून तें मागीर हें जाता. आमी रावताले स्नो पड जाल्यार मागीर कामां वचपाक मेळना न्हू, आख्खें हें जाता. रेड वॉर्निंग दिली जाल्यार मागीर कामां बी वचपाक मेळना न्हू, हॉलिडे मेळटा न्हू. सो जालें ना. सो आमी पावलीं इगोर्जे कडेन आनी वयताय मिसा. आतां फकत 2 मिनटां उरलाय, मागीर हांव दाखयता तुमकां भितर. सो येयले आमी मिस जालें आत्तांच आनीक 10:45 आमी गेलो न्हू आमी, आनी तेजे उपरांत आनी एक मिस आहा. बट आमकां हिंग येवपा लायक मातशें, कित्याक हिंग एक फादर आसता तो मातसो बरो जॉली असो आनी अशें करून बरो इंट्रस्ट येता आयकपा अशें करून शर्माक पासून. बट आमी रावताय थिंगा इगोर्जे आहाय 2 आहाय, एक आयरीश ती आमी रावताय थिंगा सांग भोगली आमकां, ती आमकां सजमना तेंगेलें कितें उलयताय ती. आनी एक आहा तोच फादर वयता, बट ते मिस 12क, थिंगा एकू मिस जाता. आनी ही मातशी हिंग 3 मिस जाताय, तेका लागून आमकां चूज करूं मेळटा 9:30, एक 10:45 आनी एक 12क. सो आतां एक मिस जातालें 12क. सो आतां खंय या गो, आतां वयताय आमी लिडला या न्हू, लिडला वयताय कितें शॉपिंग कोत्ताय आनी येताय. चल मेळटाय तुमकां लिडला. आतां हें म्हाका घेवन येवपा पडलें, लिडला मनीस जाय ते 800 जाले आसतले, कांय हें दवरनाय न्ही. तें म्हगे फेवरेट सेक्शन येयलें, बेकरी. हें केदें लेमन गो, लेमन वाला मँगो गो तें. काय खंयची भाजी घेतली काय, कोरेसमा भाजी मातशी चड खाता. ते चिकन आनी ते बीफ घे.
थंय हें आहा मुगो ब्लड प्रेशर चॅक करपाचें तें गेल्या पदींच म्हाका तूं मुगे ब्लड प्रेशर सदां हाय कोत न्हू घालता न्हू चड पावस पडटालो आनी आतां चोय वतेला काय बरें व्यू चोय सी व्यू जालें आत्तां घर पावलें आमी आनीक आतां कितें रांदपा बी कितें करतलीं आनी तें गाडयाक बसून आहा भितर देंवपानू आसता तें आनी आतां पोरें हॉलिडे आहा आमकां बँक हॉलिडे सेंट पॅट्रीक डे तेंगेलो सो तेंय ऑफ ना त्या दिसाक आनी चोयताय थिंगा वचपा मेळटा जाल्यार सिटी कित्याक त्या दिसाक क्रावड खूब आनीक कार घेवन गेलो जाल्यार पार्किंग मेळना आनीक बसीचेर घेयनाय तेमी तितली सीट फूल जाली मातशें थोड्या लोकांक उपदताय तेमी इमर्जन्सी नाजाल्यार घेयना एक पाट घेयनाय सो टॅक्सी बीन मेळना टॅक्सीकूय बीन अशें करून चड हें जाता प्रॉब्लम जाता सो चोवया वचो मेळटा जाल्यार मागीर हांव शूट करतलो कितें करुया गो आमी सेंट पॅट्रीक डे या परेड चोवपाक चोवया सिट्युएशन कितें आहा तें सामान काडटें गाडयेंतलें व्हडलें तूं एक दुदा हेंगे नेल मुगान बॅग मुको दिलाय सो व्लॉग हिंगा काबार कोत्ता आनीक ट्युजडे चोयता व्लॉग करूंक मेळटा जाल्यार सेंट पॅट्रीक डेयाचो आनी आतां रांदताय बी आमी आनीक जेयताय आनी मागीर मुखायलो दीस आहा तो मागीर प्लॅन कोत्ताय कितें करपा तें सो थँक्यू सगल्यांक विडियो चोयताय तांकां आनी सबस्क्रायब कराय आनी लायक कराय आनी कमेंटूय माराय